Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Glenn and these are the headlines. Local parking contractor assaulted, killed at Anjuna, allegedly by tourists. Assailants traced to Kankan. What is the Panji situation for the BJP? Situation seems delicate as former CM Manohar Parrikar's son Utpal goes around meeting people in Panji. And now for the news in detail. A local youth, Sagar Naik, was assaulted and killed allegedly by tourists at Anjuna on Friday evening. He was a local parking contractor. The tourists were traced and caught at Kankan, where they had reached after committing the crime. Reports as of now are sketchy. According to sources, the tourists in vehicles were asked by the deceased to park in a certain way. However, instead of listening to him, the tourists assaulted him, leading to his death. Then they fled from the scene and were traced to Kankona, where they were picked up. Sandeep Kamulupkar for Goa 365 from Anjuna. Former Chief Minister late Manohar Parrikar's son Utpal Parrikar went visiting door to door in Panji on Dasra, even as the sitting BJP MLA is yet to kick off his campaign for the upcoming assembly elections. There was speculation that Utpal might contest the elections. However, Panji has a sitting BJP MLA. What is the future of the BJP, given Utpal's father clout in the BJP versus the strength of the present MLA? सगळ्या गोंयकारांक आनी पणजेच्या लोकांक दसऱ्याच्यो शुभेच्छा दिता. हांगा घराघरांनी वचून तांकां दसऱ्याच्या निमित्तान मेळप आनी तांचे आशिर्वाद घेवप हें सद्या चालू आसा. आता इलेक्शन येता तुमचे कशें तुमचे ना सद्या हांव फक्त लोकांक मेळपाचें काम चालू आसा. प्रत्येक घरान वचपाचो प्लॅन आसा पणजेंतले. काल तुमचे लिडरूय येयल्ले तुमचे भासाभास कितें जालो थंय? ना ते चालू आसा आनी काल हांव त्या कार्यक्रमाकूय आशिल्लो. बऱ्याच कार्यकर्त्यांनी मेळ्ळा. सो अशेंच लोकांक मेळत रावप असो प्लॅन आसा. थँक्यू. William Rodriguez for Goa 365 from Panaji. We will take a short break. Stay with us. The BJP versus BJP Cold War in Sioli is intensifying. Sioli BJP bloc karyakartas and former Sioli MLA Dayanand Mandrekar's son Samir Mandrekar hit out at BJP MLA Michael Lobo, refuting allegations levelled against Mandrekar in the Harvester confusion. They told Michael that Siolkars have never accepted nor will accept any person from outside Sioli constituency as MLA. Former BJP MLA Dayanand Mandrekar and BJP Minister Michael Lobo got into confrontation over harvesting machine deployed in Shiolim. Both the leaders accused each other of hooliganism. Now, BJP leaders from Shiolim allege that Michael is giving false statements and because he is a minister, it does not suit him. Michael has been very vociferous that his wife and Para Sarpanch Delilah will stand for MLA in Shiolim. Listen to what BJP leader Pritesh Todankar and Samir Mandrekar has to say. एक रिस्पॉन्सिबल MLA, कालांगूटचो रिस्पॉन्सिबल MLA तशेंच गोंय राज्याचो मंत्री आनी अशे फोटिंगपणाचे स्टेटमेंट दिवप म्हणजे म्हाका दिसता तो खरोच तिका कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी सुद्दां ना आनी तेणी एक्चुअली हो स्टेटमेंट दिवपूय सुद्दां न्हू. कित्याक एक भारतीय जनता पार्टीचो एक व्हडलो लिडर तो आनी अशे फोटिंगपणाचे एलिगेशन घालप सुद्दां फोटिंगपणा की ही आमची प्री प्लॅन एक्टिविटी आसली खूब दिवसां पूर्वी. आनी अशें आहा की जर तो मंत्री आहा तो सद्या गोंय राज्याचो मंत्री आहा मायकल लोबो आनी आमच्या माजी आमदारान जर ती मशिनां चोरून हाडलेली, एक प्रोटोकॉल आसता मिनिस्टराक, जर कोणी चोरून जर व्हरता आनी जर ते आमी यूज करता जाल्यार तेणी ती व्हरपाक जाय आसली परत. तेका तो पावर आसलो पूण तेणी ते काय करूंक ना कित्याक तेका खबर आहा कितें चल्ललें ते. इतलो तो सध्या सैरभैर जाल्लो आसा की तेका सध्या भंय पडलेलो आसा. कित्याक तो कालांगुटान सुद्दां जर तुम्ही लोकांक विचारतले जाल्यार कालांगुटान लोकांक सुद्दां खबर आहा की तो कालांगुटान निवडून येना म्हणून. आनी तो इतलो सैरभर जाल्लो आहा म्हणून तो कित्याची कितें स्टेटमेंटां दिता आनी तो आतां आमकां सैरभर म्हणजे आमकां काचाबूच करता म्हणजे तुमी भिया म्हणून. पूण येणाऱ्या फुडल्या इलेक्शनाक सुद्दां जो आमदार निवडून येतलो तो आमचो श्री दयानंद मांद्रेकरूच आसतलो. आनी कित्याक काय म्हणशी ह्यो हिस्ट्री काडून पळयात, शिवोले भायरसून आमदार कोणूच निवडून येवंक ना. आमी शिवोलकार तरी इतले पिशे ना की भायल्या लोकांक कोणाक निवडून हाडपाक. कित्याक आमी सक्षम आहा शिवोलेन काम करपाक आनी आमचे कार्यकर्ते सगळे बूथ कमिटी, झेडपी मेंबर
सगळे मेळून एकत्र मेळून काम करीत आहा. ज्या दिसा मशिनां पावली त्या दिसा तेंच्यांनी आमकां फोन केलो. जी आदर्श सोसायटी आसा तेंच्यांनी आमकां फोन करून सांगले की तुमची मशिनां येयल्या, तुमचे फार्मर्स आहा तांकां थंय धाडा आनी मशिनां व्हरा म्हणून. तेज्या प्रमाणे हांवें कितें केलें की आमचे जे फार्मर्स आसा, वशाल आसा, शिवोले आसा, आसागांव आसा, अंजुना आसा, ते सगळे फार्मरांक सांगले की तुमची मशिनां येयल्या, तुमी वचून घेवन या म्हणून. आनी जेन्ना आमी थंय गेले तेंच्यांनी आमकां सांगले की तुमी मशिनां व्हरतात ती बरी आसा, पूण थंयसर तेंची रावपाची वेवस्था करा, तेंची जेवपाची वेवस्था करा, हे सगळे आमकां सांगले तेंच्यांनी आनी आमी ते सगळे केले. आमचो एक शेजारचो आमदार आसा, मंत्री आसा, तेणी खंय तरी हांगासरल्या लोकांक आश्वासनां दिल्ली की आपूण मशिनां दितलो, आपूण शेतांतले सगळे काम आपूण फ्री करतलो. आनी तेणी मिटिंग्यो घेतल्यो, तेणी बॅनरां लायल्यो सगळे कडेन की आपूण मशीन दितलो म्हणून. आनी खंय तरी तेजे हे जालें कितें की आमी एक सोसायटी कडेन उलयतालो आनी तो आनीक एक दुसरे सोसायटी कडेन उलयतालो दिसता. आनी जालें कितें की गव्हर्मेंटाचें हें आसता न्हू, तेज्या प्रमाणे खंयची एक सोसायटीक आसता न्हू ती एक एरिया अलॉट केल्लेली आसता. आतां दुसरी एरियेंतलो हार्वेस्टर मशीन हांगा घालूंक शकना, पूण कशें आहा की तो आनीक कोणा कडेन उलयतालो आनी तेका दिसलें की ती मशीन हांगर येतली म्हणून. पूण आमची मशिनां खंय तरी पयलीं पावली आनी आमी काम सुरू केलें. आनी जेन्ना ताका कळ्ळें की आमी काम सुरू करता म्हणून, हेणी कितें केलें की ताजो एक ड्रायव्हर आसा तो कन्नड उलोवपी आनी जे ऑपरेटर आसा मशिनाचे ते भायले न्हू, म्हणटकूच ते कन्नड उलोवपी. म्हणटकूच हो तेंच्या पात्रावा कडेन थंय कर्नाटकान उलोवन तांकां धमकी दिवंक लागलो की तुमी मशीन फाल्यां चालू करशात नाल्यार आपूण 50-100 लोक हाडटलो आनी हांगा मस्ती करतलो म्हणून. हांगा सुद्दां राती एक इन्सिडंट जालो. आमची नवरात्रा चालू आहा देवळा कडेन, थंय सुद्दां अशेंच तेंचे लोक येयले आनी थंय दादागिरी करूंक लागले, तांकां मारता म्हणूंक लागले ऑपरेटरांक बी. तेन्ना हांवें स्वता पुलिशेक फोन करून आपयले आनी तांकां प्रोटेक्शन दिलें. एक म्हणा ती आयते हेजेर आयते बिळान नागोबाई तसलो हो येवन हांगा घुसूंक सोदतालो, ते खंय तरी तेजे फेल गेले म्हणून तो आयज फ्रस्ट्रेट जाला आनी तो कितें कितें बडबडटा. ताका बडबडूनी तितून आमी लक्ष दिना. आमचें जें काम आसा तें आमचें एके लायनीन चालू आसा. तो कितें करपाक जाय ताका तेणी करुनी. आनी खुबश्यो गजाली आसा. आतां मशिनां आमी दिल्लीच आसा, आतां वेवस्थीत आमी सगळे कट करून घेतले. आमी तांकां सांगलें की आमी तुमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिता. त्या टायमार पुलीस थंय पावले. पुलिसेन सांगलें की कांयच टेन्शन ना, भिवू नाका तुमी चालू करा म्हणून आमी तुमच्या वांगडा आसा. मागीर मशिनां चालू जाली आनी शेत कापणी सुरू जाली. आनी हो जो आमदार मंत्री आसा तेणी जे चिंतलेले की थंयसरली मशिनां हांगा हाडून चालू करतलो, तेजे जे हे आसले ते थिंकींग आसले ते फेल गेले. आनी तेजे कार्यकर्ते आसले जेंच्यांनी लोकां कडेन मिटिंग्यो घेतलेल्यो, लोकां कडेन उलयल्ले, ते खंय तरी फ्रस्ट्रेट जाले आनी ते तेंचे कडेन झगडपाक लागले. म्हणून ते मागीर कितें जालें की हेंकां लोकांक उत्तर दिवपाक हें जालें ना. तेंच्यांनी कितें केलें की खंय तरी एक भायलें मशीन हाडलें, काणक्या बिल्ला चालू केलें आनी काल एक मशीन हाडलें आनी आसागांव चालू केलें की भायली मशिनां हाडल्या. आतां बिलिंग कसो करतलो म्हाका खबर ना. तो बिलिंग आसता, आतां आदर्श सोसायटी आसा तेजी बिलिंग हांगा जातली. हांवें अशें आयकलां की तेणी खंय तरी एक लेटरूय केल्लेलें आसा खंय चीफ मिनिस्टराक आनी मिनिस्टराक की जी हांगली आदर्श सोसायटी आसा ताका काडून दुसरे कडेन घालचो आनी आपलो जो मनीस आसा ताका हांगर घालचो म्हणून. आतां तितून तो आनीक लोकां कडेन वायटपण घेतलो. आतां आदर्श सोसायटी आसा ती इतली वर्सां हांगा शेत कापीत आसा ते. आनी कशें जातलें की आतां जर दुसरो हाडलो आनी हांगा घातलो, तेका परतून त्यो सगळ्यो वाटो दाखोवच्यो पडटल्यो, तेका परतून सगळीं शेतां दाखोवची पडटली, सगळो वेस्ट ऑफ टायम जातलो, सगळी वाटलान उडयतलो आनी लोकांची वाकडेपणां करून घेतलो, असो हो विशय आसा. आतां तो तेका दिसता की आपूण हुशार कसो म्हणून आनी आपूण हे सगळें करून घेतलो म्हणून. ते तशें पॉसिबल ना. आनी काल जो तो इन्सिडंट सांगता की आमी थंय दादागिरी केली, अरे ते हेंकां हाडल्यात आमी. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Shiolim. The Kadamba Transport Corporation has proved themselves to be COVID warriors. Their work during the pandemic and their services to common people were celebrated with great enthusiasm during the 41st anniversary of the corporation on the occasion of Dasra. The KTCL was established in 1980 and is completing 41 years today. On this occasion, a small function was organized. KTC staff was feted on the occasion. Panjim Mayor Rohit Monserrat, KTC Chairman Carlos Almeida and other dignitaries were present. I KTC is a profit with trust and faith. I started उलोवपाक स्टाफान बरें काम केलां कोविड टायम. लोक जर भिताले बसलो वचपाक, आमच्या स्टाफान पयलीं बसलो लोकां वयले बसीन. हाय स्टाफ स्ट्रॉंग आहा आमचो स्टाफ खूब सांगता स्टाफाचेर. आतां हालीं म्हाका एक म्हयनो जालें स्टाफाचे पर्स मेळ्ळ्यात पगार बस ते स्टाफ दिले ड्रायव्हर कंडक्टर.
आमचो स्टाफ केटीसी स्टाफ आमचो स्टाफ आसा पळय आतां न्यू स्टाफ जाता तांकां मोग आहा आमचो केटीसीचो आनी एक लॉसी पण लॉसीस आतां हांव रोहित मसरा हांव उलयता बस स्टँड बांदपा जाय परतें आतां CCP हें काम करता CCP हें बांदपाक हें बस स्टँड बांदपाक आनी सीएम सांगलें आमी केन्ना प्रॉफीट करता केटीसी आमकां बस स्टँड जाता म्हापसा मारगांव वास्को ते बस स्टँड बांदल्या प्रॉफीट करतले नोवे इन द वर्ल्ड ट्रान्सपोर्ट सेक्टर की प्रॉफीट आख्खे वर्ल्डाक ट्रान्सपोर्ट सेक्टर प्रॉफीट करना आमी प्रॉफीट केन्ना प्रॉफीट करतले when we get income on the bus stand आमी टीम म्हूण काम करता स्टाफ मॅनेजमेंट MD हांव डिप्युटी डायरेक्टर आनी टीम वर्क काम म्हूण आमची बस फुडें चलता हांव DDS बांद फुडल्यान बस कित्याक लागना स्टाफा लागना आनी एक टायम नेक्स्ट टायम देखून हांव केटीसी येयल्याक पडना हांव येवपाक शकता केटीसी म्हाका केटीसी प्रॉफीट करता प्रॉफीट केन्ना जातले ओन्ली इफ आमी प्रॉपर्टी बस स्टँड प्रॉपर्टी म्हापसा मारगांव वास्को त्यो लँड व्हॅल्यू वयर केले जाल्यार प्रॉफीट आमकां आतां CCP मेयर सांगला म्हाका येयले तेका पेंजी बस स्टँड कित्याक पेंजी बस स्टँड ओल्ड जाला आमचें आतां ट्रेन भितर आयज म्हाका आनी एक देव करून सगळे स्टाफ आमी लागून स्टाफ आहे आयज टीम वर्क मानव सेवा ही कितें म्हणजे आमी कदंबान दाखोवन दिलेल्या कोविडाच्या टायमार आमचो जीव रिस्कार करून ही सेवा आमी केल्या शाबासकी तुमकां म्हज्या वाटेन आनी चेअरमॅनाच्या वाटेन हो सरकार जो आसा जो काळजी करणारो सरकार आसा जे कामदारांची कायद्याची जी अडचण्यो वा एंटायटलमेंट जे आसता तो दिवपाचो सरकार आसा देखून तुमकां सगळ्यांक सांगता तुमी वेवस्थीत काम करा आनी जे तुमकां जे कायदेशीर मेळपाचें आहा तें तुमकां मेळटलें हांव प्रयत्न करतलो चेअरमॅन प्रयत्न करतलो Irshad Sheikh for Goa 365 from Panjim. We will take a short break. Stay with us. Now for the weather. Goa will get partly cloudy skies and a few spells of rain and thunder showers over the next 48 hours. Isolated areas across the state are likely to receive light to moderate rainfall on the 15th of October. The weather is likely to remain dry from the 16th until the 19th. There will be light fog and haze in the early morning hours at isolated areas until the 19th of October. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 33 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Due to squally weather with wind speed reaching 40 to 50 kilometers per hour, gusting to 60 kilometers per hour, prevalent over the Arabian Sea, fishermen have been advised to not venture out to sea. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app, which is available on both Android and iPhones, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.